ओल्ड ग्लोरी आसा, ओल्ड ट्रेजर आसा, रिस्टोरेशन एंड कंजर्वेशन खूब अत्यंत गरजेचे। गोयन भितर अनेक असे किल्ले आसात जे किल्ल्यांक खूब मोठो इतिहास आसा, खूब मोठे शिवाजी महाराज सारख्या राजांनी हांगा आपले कर्तृत्व दाखिल्ले आसा आनी हांगा किल्ले बांदलेले आसात, तातूंत इतिहास सोदून काडपाचो आमी प्रयत्न करतात। सर, रिस्टोरेशन करता आसतना हांगासर कोण येता तेका फॅसिलिटीज जाय आसले, मेन म्हणजे कितें आसा हांगा? एक म्हणजे लायट आसा, दुसरे म्हटल्यार उदक आसा आनी टॉयलेट, ह्यो तीन गजाली हांगासर ना, त्याच्या खातीर अजून कोणी याचा प्रयत्न करूंक ना। आता ॲज अ मिनिस्टर म्हणजे तुम्ही फर्स्ट टाईम पावलेले असा, सो तुमच्या तकलेतल्यान किती असा हांगासर किती आता मोपा झालेलो असा, सो जर फ्लाईट जर लेट झाले, डिले झाले, तर खूपसे टुरिस्ट हांगा येऊन वता। हाजी अजून अभ्यास करचो पडटलो, ह्या किल्ला बांधपाच्या फाटली भूमिका आणि हे बांधकी कोण आणि त्याच्या फाटल्यान उद्देश किती आशिल्लो आणि हे थोडेसे काढचे पडटले, आणि कोणी आयल्या नंतर ह्यो सगळं पळोवन कोणाक काय कळना। आम्ही पहिले म्हणलं किती केलं, आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट आज आमच्या बरोबर डायरेक्टर असा निलेश फळदेसाय असा किंवा आर्कियोलॉजीचे ऑफिसर्स असतात, हांचे कडल्यान आमकां आमचे कंजर्वेशन आणि प्रिझर्वेशन डिस्टोरेशन हे काम जावपाकच जाय, त्याचबरोबर इतिहास आमकां लोकांपर्यंत पावपाक जाय आणि त्याचबरोबर ज्यो सुविधा आसात त्योय निर्माण करपाक जाय। आयज आमी आमचे हो किल्ल्याची देखरेख करपा खातीर हांगा विध्वंस जावचो न्ही, मोडतोड जावची न्ही म्हणून आमी सेक्युरिटी गार्ड दवरला। हांगा जे कितें वेजिटेशन जाता, हांगा कितें किल्लता, कितें बुशीस जाता, ते क्लियर आमी वर्सान वर्स करतात। हाच्या भायर हो ट्युरिजम स्पॉट जावपाक जाय। आतां आमचो एअरपोर्ट आयिल्लो आसा, हांगा एक म्युझियम किंवा कल्चरल ॲक्टिव्हिटीज एंटरटेनमेंट झोन आणि हाचे पयलींची आमची वास्तू आसा ताजी हिस्ट्री, ह्या दृष्टिकोनातल्यान आमी विचार करतात। फॅसिलिटीज ज्यो ट्युरिस्टांक आयले नंतर जाय, हांगा कितें तरी इटरीज जाय, हांगा टॉयलेट फॅसिलिटीज जाय, हांगा एखादे वेळ आमकां एडिशनल जागा तांकांनी मेळटा जर जाय जाल्यार कितें थीम कोणाक स्टेईंग अरेंजमेंट जाता जाल्यार तें पळोवपाक जाय। सो एक रेवेन्यू जनरेशन एज वेल एज किल्ल्याचे नूतनीकरण आणि किल्ल्याचे पुनर्वसन हो करपाचो उद्देश। म्हणजे महिन्यातल्यान एक दोन तीन किल्ले किंवा साईट्स ह्यो नॉर्मली आम्ही पळयतात, तातूंत भितर आमचे जी हिस्ट्री आसा ती रिवील करपाक जाय, लोकांपर्यंत पावपाक जाय की गोवा हो अगेन एन्ड अगेन म्हणजे पुर्तुगालाच्या पयली आदिल शाह आनी बाकीचे सगळ्यांची इनवेट करीत आसा आणि हे सगळे परकीय सत्ता हांगा येऊन रावली, गोंयचे राज्य केले, पुर्तुगेजांनी 450 वर्ष केले आणि त्याच्या नंतरही आमचे गोंयची संस्कृती, गोंयची परंपरा, गोंयची कला आणि आमचे कॉस्ट्युम्स असतात, आमचे रितीरिवाज असा, आमचे देवदेवता असतात, ते नष्ट करपाक शकले ना। म्हणजे ही राजवट, अनेक राजवटी आयल्यो, अनेक राजवटी गेल्यो, पण गोंयकारांनी गोंयकारपण आणि आमचा धर्म आणि आमची संस्कृताय सोडली ना। हातूंत भितरल्यान आमकां हिस्ट्री शिकपाची गरज आसा। ह्या हिस्ट्रींतल्यान गोवा पयली कितें आशिल्लें आणि आता आमकां हे जे ओल्ड ट्रेजर्स आसात ते मेंटेन कशे करपाचे, आमची हॅरिटेज कितें आसा आणि त्या दृष्टिकोनातल्यान आमच्या बाकीचे इतर जे हे आसात ट्युरिस्ट आसात, ह्या ट्युरिस्टांक बरे तरेन ट्युरिस्ट ट्युरिजम सर्कीट गोंयचे विशीं माहिती उपलब्ध करून दिवपाचो हो प्रयत्न आसा। म्हणून आमी हांव आर्कियोलॉजी आर्कायव्ज मिनिस्टर जाले नंतर अशा सायटीचेर
चड इम्पॉर्टन्स दिता आनी त्यो रिवायव करपाक त्यो रिस्टोर करपाक कन्जर्व करप